लोकांच्या वांगडा म्हजो संपर्क दिसांनीच वाढत चलला. शिरोड्या मतदारसंघात आम आदमी पक्षाक घट करपाचे काम हांव करतां. लोकांच्या संपर्कात येऊन आपाची सगळी आश्वासनां लोकां मुखार दवरपाचो हो यत्न हांव करतां. दिल्लीतले आम आदमी पक्षाचे काम तशेंच गोंयात तांचे काम पळोवन हांव प्रभावीत झालो आनी ह्या पक्षांत हांव भितर सरलो. महामारीच्या काळात काम सरकारान करपाक जाय आशिल्ले ते काम आपान गोंयात केले अशी माहिती महादेव नायक हांणी पत्रकारांक दिली. शिरोडा मतदारसंघातल्या म्हणजे तमाम मतदार भावा भयणीक नमस्कार. गेले 5-6 महिने शिरोड्यांत हांव आम आदमी पार्टी भितर सरत सावन पार्टी ह्या गांवांत ह्या शिरोडा मतदारसंघात बळकट करपाचे काम चालू आसा. म्हजो संपर्क जनसंपर्क दिसान दीस वाढत चललेलो आसा आनी ह्या जनसंपर्काच्या माध्यमांतल्यान आम आदमी पार्टीच्यो ज्यो कितें येवजणी आसात ज्यो घोशणा केल्ल्यो आसात ते जनते मुखार दवरपाचो म्हजो प्रयत्न चालू आसा. आम आदमी पार्टीचे दिल्लीक माननीय अरविंदजी केजरीवाल हांणी जें काम केलें तें काम पळोवन आनी कोवीड महामारीच्या काळांत गोंयांत आम आदमी पार्टीन जें काम केलें जनते खातीर एक खरोखर तोखणाय करपा सारकें काम केलें तें पळोवन हांवूय प्रभावीत जालो आनी आम आदमी पार्टीक हांवें प्रवेश केलो. जें काम ह्या सरकारान करपाक जाय आशिल्लें महामारीच्या काळांत तें काम म्हणजे उदाहरणांत रेशन वाटपाचें काम ऑक्सिमिटर ऑक्सिमित्र जावं बाकीचे इतरच्यो गजाली गोंयच्या लोकां खातीर करपाक जाय आशिल्ल्यो ते आम आदमी पार्टीच्या वॉलंटियरांनी केल्ले आसा आनी म्हणजे वॉलंटियरां सगळ्यांक हांव सॅल्यूट दितां सॅल्यूट मारतां की काही एक नासतना जी तेणी मेहनत घेतली गोंयच्या तमाम वाड्या वाड्या पर्यंत ते पावले ते खातीर तेंचे अभिनंदन करता आनी एक खात्री म्हज्या शिरोडा मतदारसंघातल्या लोकांक दिता जर आम आदमी पार्टी निवडून आयली ह्या गोंयांत जाल्यार जशे अरविंदजी केजरीवाल दिल्लीक 200 युनिट लायट फुकट दिल्या तशी गोंयांत 300 युनिट लायट गोंयकारांक फुकट मेळटली.